स्पेशल मीटिंग आम्ही ऑर्गनायज केल्ली. त्या मिटिंगेक युनियनमसली काउन्सिलान डिसिजन घेतलें की हांव फक्त कार्नवाला पुरता शिगम्याचें कांय डिस्कस करना. युनियनमसली डिसिजन जालें आमचो कलीग काउन्सिलर बाब कामील बालेटो हाका 2025 म्हणजे अंदूचो जो कार्नवाल सेलिब्रेशन आमी करतात ताजो अध्यक्ष बाब कामिलाक करचो आनी युनियनमसली ताका आमी कार्नवाल कमिटीचो अध्यक्ष केलो. आज आमची कार्नवाल कमिटी 2025 पहिली मिटींग आमी आज केली हांगा मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल हॉलांत. आनी आमचो चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर, आमचो वायस चेअरपर्सन बबिता आसले आनी तशें आमचे बाकी सगळे काउन्सिलर चडशे काउन्सिलर आसले. आनी हांगा जे मडगांवचे फातोर्डाचे आनी कुडतोरीचे तशेंच आमचे नावेलीचे थोडे तेय आशिल्ले. आनी आज आमची पहिली मिटींग जाल्या. कशे भाशेन आमी जो आमचो कार्नवाल 2 तारखेर मार्चाचे जातलो आनीक जो स्टार्ट जातलो आमचे अरावंड आफ्टरनून स्टार्ट जातलो. सांजचो 2-2:30 बी असो स्टार्ट जातलो. टायम अजूनय जालना. सो तेजे उपरांत आमी स्टार्ट जावन थंयच्यान आमचे स्टार्ट जे आमचे रेजिस्ट्रेशन जी आमी बूथ घालतले हांगा आमचे स्पिडा कडेन एक ल्हानसो पेंडल घालतले थिंगसान स्टार्ट जातले. तरी पूण आमची जी आतां फॉर्मां जी फ्लोटाची ती फॉर्मां आतां आमी हांगच्यान स्टार्ट करतले. जे कोण आमचे कडेन हांगा येवन कलेक्ट करपाची जावं आमची कमिटी आमचो चेअरपर्सन आसा तेजे कडेन बी कलेक्ट करपाक जाता. आनी ती आमचे जो जे प्रोग्राम आसा ते फ्लोटाचें नांव दिवपाचें आमची तेजे वर आमची स्क्रुटनी कमिटी आसतली. तितून आमकां येवपावटी बरें जालें की आमी चडशे चड डिसायड केलां की आमकां तांकां लोकांक बरे भाशेन हें करपाक सॉफ्ट ड्रिंक जावं उदक जावं तांकां फायर ब्रिगेड जावं डॉक्टर जावं एम्बुलन्स हे सगळे आमी प्रोवायड करतले. तशेंच आमचे चीफ गेस्ट आमचो येवपावटी आमकां चडसो चान्सीस आमचे चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तो येवचो आसतलो. आमचो प्रेसिडेंट बाब दामू नायक तोय आसतलो. आनी बाकीचे आमचो रोहन खंवटे आमचो टुरिजम मिनिस्टर तशेंच आमचे बाकीचे मिनिस्टर सरावंडींग जे आसा ते MLA हांगा आसतले. आनीक जे भाशेन आमी प्रायजीस पासून एक बरें केल्या बरें आहा. समोर आमकां भरपूर प्रायजीस आहा ते आमकां जे कोण पार्टिसिपेट जाता तांकां आमी प्रायजीस तांकांय दिवपाक आमी प्रयत्न करतले. इवन जे फ्लोटाक पार्टिसिपेट करतात तांकांय प्रायज दिवपाक प्रयत्न करता. अजून पासून आमी डिसायड करना कित्याक ही पहिली मिटींग. दुसरी मिटींगेक आमी कशे भाशेन तांकां आमकां जी आमकां फंड्स आयल्या ते भाशेन आमी कशे भाशेन डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाता ते आमी जाता तितलो आमी तो पयसो यूज करतले. कोणाक हें करपाचें ना, कोणाक निराशे करपाचें ना. आनीक जी आमची कमिटी आनी व्हॉलेंटियर सगळे आमचे जो आमचो कार्नवाल जातलो डिपेंड ऑन व्हॉलेंटियरांचेर वो आमचेर ना. व्हॉलेंटियर जितले आमचे बरे भाशेन हें करतले तितलो आमचो फ्लोट बरो जातलो. आनी आमी जाता तितली आमचे आनी दुसरें म्हणल्यार सांगपाक म्हणल्यार आमचो वेपावटी आमचो कार्नवाल कमर्शियल ना क्लब ना. म्हणल्यार फक्त आमचो ट्रेडिशनल जे आमचे संस्कृती आमचे गोंयचे संस्कृती कशी भाशेन आसा ती आमी तेजेर हो कार्नवाल हें करून वतलो. सो आमी सगल्यांक आमी आख्या गोंयच्या आमचे ज्या 2 तारखेर जो कार्नवाल जातलो आमी सगल्यांक इन्वायट करता. आनी बरे भाशेन आनी ते सेकेंडली म्हणल्यार आमी जे गांवांनी थोडे आमचे सरावंडींग सालसेट गांवांनी आमी 1-2 दिसा पयलीं आमी वाजप करून गांवांनी अवेअर करतले की आमचे कडेन मडगांव कार्नवाल आहा अशें करून आमी लोकांक अवेअर करतले. घुमटां वाजप लावन जावन मायक लावन आमी जे बॅनर लावन लोकांक कळोवपाक आमी प्रयत्न करतले की आमचो असो सक्सेसफूल जावपाक आमचो सगल्यांक आमकां हे आमच्या सालसेरी लोकांचो जावं आमच्या गोंयच्या लोकांचो आमकां सपोर्ट आनी साथ जाय पडटलो. सांगून दे बरें करून घेवप ना. ताका लागून स्क्रिनींग कमिटी करतना आमी डिसायड करया. ताका पयलीं वेलकम करनी मागीर ताजेर डिसायड करया. आमी एजेंडा प्रमाणे या. एजेंडाचे 2-3 एजेंडा आसा. पयलीं कामिलाक आमचे अध्यक्ष बाब कामील आनी गुलाब करचे पयलीं आमचो जो हें आसा रूट आसा एज युजल. सो होली स्पिरीट स्क्वेअर टू मारगांव म्युनिसिपल होली स्पिरीट चर्च टू जंक्शन टू मारगांव म्युनिसिपल स्क्वेअर हो आमचो कार्नवाल कमिटीचो रूट आसा. आतां कार्नवाल करून घेवप ना. ताका लागून स्क्रिनींग कमिटी करतना आमी डिसायड करया. ताका पयलीं वेलकम करनी मागीर ताजेर डिसायड करया. आमी एजेंडा प्रमाणे या. एजेंडाचे 2-3 एजेंडा आसा. पयलीं कामिलाक आमचे अध्यक्ष बाब कामील आनी गुलाब करचे पयलीं कुट्टूरकाराचो सगळ्यांक थळकून आमी हो
कार्निवाल करचो असो न्ही की आमी फक्त आमी कार्निवाल करता पूण बाकीच्या सगळ्या लोकांनी सालसेटच्या लोकांनी हो आमचो कार्निवाल पळोवपाक आमी बरो भाशेन करपाक आमी तांकां एक संदी दिवची आनी तुमकां सगळ्यांक आयल्या तुमकां